सरकार म्हणटा शेतां रोवयात, आमचो तुमकां पुराय तेंको, पूण शेतां कसयल्यार कसलोच फायदो ना हाचीच एक देख सांवजुजेदी आर्यल वाठारांत पळोवपाक मेळटा। कृषी खात्याच्यो येवजण्यो येतात खऱ्यो, पूण तांच्यो खऱ्या अर्थान शेतकारांक कसलोच फायदो जायना। कश्टाचें फळ मेळनाशिल्ल्यान शेतकारांनी हुस्को उक्तायला। पळोवयात पुराय बातमी। आज आमी आसात ते सांजुजे एरियल जे आसात हांगा आसात आनी आज सांजुजे एरियल वाठारांत जी शेत रोवपाची जी काम आसा हें स्टार्ट जाले कडेन आसा। आज पेडणी जी आसा शेत रोवपाचे आज काम स्टार्ट जाले कडेन आसा। हांगा हें जें शेत आसा हें एक ओनराल्यान तो गेल्ली 74 वर्सां 74 इयर्स जालीं शेत रोयता आनी आजुनूय रोयत आसात। ताका आमी विचारलें की मुखाल्ली कितें तुज्यो, तर तो म्हणटा आपल्या भुरगीं करीत या ना करीत पूण आपूण जो पर्यंत आसा तो पर्यंत आपूण शेताचो वावर हो सोडपाना। त्या बद्दल ताका दुसरेंय विचारलें की सरकारा वटेन तुमकां कितें मेळटा, तर त्या टायमार ताणें सांगलें की आमकां सरकारा वटेन खंयच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा वटेन आमकां कसली फेसिलिटी म्हण ती मेळना, आमी ओन करतात। हांगा हें शेत रोवपाक इतली पळय त्रास जातात, इतले कामगार लागतात। हांगा मेकनायजाचे करनासतना हातीन काम करतात आनी हातीन काम करपाक व्हेरी डिफिकल्ट। हांगा हे कामगार सुद्दां मेळना। आज आमी त्या कामगारा कडेन विचारलें त्या टायमार तेणी सांगलें की आमी सांग्यार साकून आयल्या म्हणून। म्हणटकीर पळय सांग्यार बारश्यां काणकोणा साकून कामगार हाडून ही शेतां रोवपा पडटात, म्हणटकीर ह्या शेताक कितली त्रास पडटा ते तुमी पळयात। आज प्रत्यक्ष आमी ह्या शेतां देवले कडेन आसात आनी तेंची जी काम करपाची पद्दत आसा ती आमी तुमकां दाखयता कशें करून रोयता म्हण तें। हांगा मातसो पावस पडलो जाल्यार लोकांक थंडी जाता, पूण ही जी लोक आसात ही आतां दीसभर कामार रावन सांजची मागीर दनपार जेवपा वयर सरतलीं, ती जेवन परती भितर सरतली आनी मागीर बद तिरसांची 6 वरांचेर ही परती वयर सरतली। म्हणजे हेजे वयल्यान तूं पळयात कसलेच पावसाचे आनीक थंडी न जावपाची ह्या हेजेर ती आज काम करतात। खरेंच असली मनशाक सरकारान कितें तरी बेनिफीट हांकां दिवपाक जाय आनीक हेंचे जे मुखाल्ली कितें रोवपाची बरी करून आसा हेंय तांकां हेल्प करचो म्हणून मागतात। पूण आतां ते सार घेयले फोमेता मेना आनी प्रायवेट वचोन घेताय, आमकां ते बिल दिताय, बिला प्रिंट वयता रोखडोय एकूच दिसा वयता। ते बिल परत लावपाक गेली न्हू, ते लायले मागीर ते होमेता हे मनीस एग्रीकल्चरा मनीस सांगताय बिल दुसरें हाड म्हणून, दुसरो प्रिंट काडून दिलो न्हू, दोनी बिल अटॅच केली पूण पयशेय नाय। एग्रीकल्चरा मनीस खाली आला मिटींग घेताय मागीर जाल्यार तूं सांग आनी शेत रोवन आनी केसो फायदा कितें तरी एग्रीकल्चरा मेळोंक जाय न्हू आमकां गव्हर्मेंटाचें रिस्ट्री कार्ड करून आनी कांय व्हॅल्यू ना। सांगताय ते प्रत्यक्ष कांय ना। 74 वर्सां जालीं आमच्या माय पाय रोयता ते 74 वर्सां जालीं हांव थंयता आनी हांव रोयता। कितें लॉस पडटा ना हें शेत पडटा पूण कितें आमी पयलींसान माय पाय आमगेलो शेत रोयन येयलो, आमची उमेद आहा शेताची। आतां आमगे भुरगीं कितें करता तें सांगोंक जायना, कोता सद्या कोताय। सो आज कितली खाण्यां भात रोयला थंय? आज कमी मोठे 20-25 खाण्यां भात। बोडाको शेतां ओके। कितले कामगार काम करतात ते फुड्यांगे? आमदार शेतां भरपूर लागताय। आतां पयलीं तेंपार कितें जातालें आखे गिंबो काम करताले, आतां पावस पडोर काम करतात। पावस पडोर भायर आतां खूब पयशां हाडटाय। हिंगा आमच्या गांवांत कांय ना ना बारश्यां खड्ड्यां ते सायडीच्यान। आनी गव्हर्मेंट बी तुमकां कितें हेल्प करता कितें? गव्हर्मेंटाक केन्ना गेल्ले हय आनी केन्ना पयलीं दिताले पूण आमकां दिना, आमकां तुमकां न्हू म्हणटाय। हय कित्याक तुमकां न्हू अशें म्हणटा ते? तुमकां न्हू म्हणटाय। ओके, पूण हें शेत तुमगेलें? शेतां आनी कांय शेतां आमकां गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।